क्लेरिफाय करपाक आसता हांवें स्वता सांगपाक जाय आनी सगळे फाल्यां कार्यकर्ते म्हाका दिसता मेजर म्हणजे मेन मेन कार्यकर्ते जे आसा तेणी मिटींग दवरल्या म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचे मेन मेन कार्यकर्ते भुता वयले बूथ प्रमुख जावं शक्ती प्रमुख जावं बाकीचे सगळे कार्यकर्त्यांक मिटींग दवरल्या ताका हांव स्वता वयतलो आनी हांव तांकां एपोलॉजीज मागतलो की म्हाका हांवें डिसिजन घेतले तांकां सांगनासतना कित्याक सांगले जाल्यार ते म्हाका करपाक दिनासले सो ह्यो गोश्टी फुडें व्हरपाक फाल्यां जेन्ना मिटींग दवरल्या तर तेंच्या मनान आसा की कितें तेंच्या मनान आसा तें स्पश्टीकरण करपाक हांव ते फाल्यां वयतलो डिसिजन बीन कितें जावपाचें आसा फाल्यां ना कितें आसा हांवें ऑलरेडी पर्सनली डिसिजन घेतलां की भारतीय जनता पार्टीचो हांव कार्यकर्तो आनी म्हाजें केन्नाच पर्सनल इंटेन्शन नाशिल्लें आमदार तो आजुनूय आसा आनी म्हाका पोजिशन जर मिनिस्टराचें काडलें तें म्हाजे खातीर इम्पोर्टंट ना लोकां खातीर इम्पोर्टंट आसा कित्याक लोक म्हणटा की तूं इतलो सिनियर तूं मिनिस्टर आनी तुजें पावर देंवला हें देंवला हांवें म्हणलें पळय आतां आमदार जाल्यार आनी पावर वाडला म्हणलें आतां तुजे वांगडा चड काम करूंक जातलें सो डिसिजन पार्टी अगेन्स्ट हांव केन्ना करूंक शकना आनी म्हाजें इतलेंच हांव सांगता की हांवें डॉक्टर प्रमोदाकूय सांगलां की ताकाय दिसत की हांव बंडखण करतलो हांव एगेन्स वयतलो ह्यो गोश्टी म्हाजे कडेन जायना कित्याक भारतीय जनता पार्टीन म्हाका तिकेट दिल्ली मनोहरभाय पर्रीकरान म्हाका मिनिस्टर केलो आनी हें सगळें म्हाजे तकलेन आसा खुबशे लोक हे जातरी सारके बंदखणी करतात तसली गोश्टी कांय ना कित्याक लास्टाक आमचे डेवलॉपमेंट मतदारसंघाचे आमची भुरग्यांची कामां जी अपेक्षीत आसता हो ज्यो गोष्टी भुरग्यां खातीर काम करपाक जाय हे सगळे म्हाजे तकलेन आसतले आनी ते फुडें व्हरतलो फाल्यां एक मिटींग जी आसा कित्याक ऑलमोस्ट एक वीक जातलो एक वीक कमी जातलो 5-6 दीस जाले हांव रिजायन जाल्यार सो हांव कार्यकर्त्याक मेळनाशिल्लो खूब जाण घरा कडेन येयले खूब जाण येवना ते म्हाका मेसेजी घालता खूब जाण की आमी तुका फेस करूंक शकना आमकां तुका पयल्या रडून येता अशें तशें सो फाल्यां खूब जाण लोक येतले अशें म्हाका दिसता कार्यकर्ते आमचे तितूंत भितर मागीर पर्रीकर जेन्ना आसलो सीएम म्हणून तेन्ना तुका तेजो उजो आत्मा पयल्लो गेल्लो वयतालो हीच जी हें आसा ती फुडें कित्याक गेलना भाजपाचो एक नेतो जो साऊथ गोवा एक भक्कम असो नेतो जो भाजपाक खंय तरी तारतालो अशा नेत्याक काडप हेंव लोकांक खंय तरी पटलें ना तुमी जरी म्हटलें की पक्षाचे निर्णय आपूण मान्य करतलो पूण लोकांक मारना आनी लोकांनी कितें जर डिसिजन घेतलें जाल्यार तुमी कितें करतले म्हाका मान सन्मान भारतीय जनता पार्टीन दिल्लो आसा हांव विसरूंक शकना ते जर म्हाका विसरले आतां मिनिस्टर काडलो म्हण इशू कांय ना पूण बाकीची कामां जावपाक जाय न्ही म्हजे डेवलॉपमेंट 2014 कामां चालू केली ती हांव फोकस करतलो इतले वर्सां लागना न्ही लोक म्हाका ताका हॉस्पिटल जशें म्हजे हांवें सांगले हॉस्पिटल इमारत तयार आसा बाकीच्यो गोश्टी करपाक जाय न्ही सो इतलो टायम लागना सो हेजे खातीर म्हजे मातशें फॉलोअप मातशें कमी जाल्लें आसलें आतां हांव फ्री टायम आसता सो म्हज्या मतदारसंघान भारतीय जनता पार्टी म्हज्या वांगडा आसपाक जाय सेंट्राक आसतली स्टेटीन आसतली आनी म्हजे सीएमूय जी डेवलॉपमेंट कामां आहा ही हांव फॉलोअप करून कित्याक अल्टिमेटली आमदार जातरी जी न्यू कामां सोड हांवें न्यू कामां कांयच चालू करूं ना ही पोरणीच कामां जी आशिल्ली जी पायपलायनीन आशिल्ली तीच कंप्लीट करपाचो म्हजो प्रयोग आसतलो सो हेजे खातीर म्हजें डिसिजन म्हाका दिसता आज तुवें म्हाका विचारलें आज भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो भाजपाच्या वांगडा आसतलो कामूय भाजपा कडेन करतलो म्हजे दुखलेले कार्यकर्त्याकूय वांगडा घेवन ताका राग रोश आसा तोय सगळे सांबाळून फुडें भारतीय जनता पार्टीचें काम करतले मागीर कितें आतां डिसिजन आज आमी काम करूंक शकना तेन्ना जेन्ना येता योग्य डिसिजन कितें आसा म्हाका कोणाचो राग ना म्हाका आतां जें जालां तें डेवलॉपमेंटाचे दोनी कडेन जर तें दुर्लक्ष जालें म्हजेर जाल्यार मागीर डिसिजन जी आसा ती मागीर फुडें गेले पूण म्हाका खात्री आसा की म्हजे डेवलॉपमेंट ओर बाकीच्या गोश्टी खातीर दुर्लक्ष जावचें ना आनी तें करून घेवपाची म्हजी कॅपेसिटी आसा कार्यकर्त्यांचें मत इतलें आसा तुमची मिनिस्ट्री कित्याक आनी कोणा खातीर जे काँग्रेसींतल्यान बीजेपी वयता आनी जो बीजेपीचो खंबो कार्यकर्तो आसा किंवा एक नेतो म्हणून वता तेजीच मिनिस्ट्री कित्याक जाय आसली सेकेंड जो क्वेश्चन आसलो की तुमचेर बेजार हे केले काय ती मिनिस्ट्री खंय तरी कोणाक जाय आसली कितें आसता पळय ते सगळ्यो गोश्टी म्हाका खबर ना आनी म्हाका इंट्रस्टूय ना म्हजें इतलेंच की हांवें निस्वार्थ पदवान काम केलां आनी म्हजें एलिगेशन करपाक कोणाचेर एलिगेशन करपाक सोंपें पूण एलिगेशन खंय तरी वीथ प्रूफ दिवप हें डिफिकल्ट सो म्हजेर जर अन्याय जाला आनी भितरल्यान कोणें हें केलां तेजेर हांव सोक्षमोश करना कित्याक म्हाका तें इंट्रस्ट ना म्हाका इंट्रस्ट आसा म्हज्या मतदारसंघ आतां कित्याक हांव आमदार
म्हज्या मतदारसंघ म्हज्या मतदारसंघाचे लोक म्हज्या मतदारसंघाचे डॅव्हलपर जेन्ना मंत्री आसले हांव गोंयचे चिंततालो हांव सगळ्यांचे फोन घेतालो बारीक बारीक गोश्टी घेतलो हांव डायरेक्टली इनवॉल्व जातालो आनी हे म्हणजे हे करतालो आतां तितू भितर कोणाक बरें दिसूं ना कोणाक बरें दिसना कित्याक तेन्ना कोणें जर लोक उदका लावन फोन केले रस्त्या लावन फोन केले आनी कितें पावरा लावन फोन केले त्यो गोश्टी तेन्ना हांव आमदाराक परतून फोन करून सांगनासलो की बाबा तुजो हो मनशान फोन केला म्हाका ती लायट गेल्या म्हण वो थंय उदकाची पायप लीक जाता म्हण आमकां उदक पावना म्हण अशें आमदाराक हांवें सांगप न्ही जेन्ना रिस्पोन्सिबिलिटी दिली गोंयची तेन्ना कोणेंय म्हाका फोन केलें हांव तेका उत्तर दितालो आनी काम करपाचो प्रयत्न करतालो आनी खुबशी गोश्टी करतालो तितू जर थोडे आमदार दुखले की हांव डायरेक्ट एक्सेसिबल आसा तेका हांव कितें करूं शकता हांव हेज्या फुडें एक्सेसिबल आसतलो आतां मंत्री ना कारणान म्हाजे कुडचड्या वयल्या लोकांक एक्सेसिबिलिटी पयली आशिल्ली आतांय आसतलो आनी लोकां खातीर काम करतलो सो तितू खातीर जर हांव इतलो एक्सेसिबल आसलो जर कोणाक दुखले तेजेर हांव कांय करूं शकना कित्याक अल्टिमेटली पोजिशन जेन्ना ऑनरेबल सीएमान दिला पार्टीन दिला की मिनिस्टर म्हाका दिसता एज मिनिस्टर हांवें ग्रासरूट लेवला कडेन सगळे लोकां कडेन पावपाक जाय आनी तेजे खातीर हांव फुडें वयतलो थोड्यांक मागीर खंयचे तरी इशू लागून आमचे वाटेक नाका रस्तो हे नाका ते समजून बमजून सगळे सारके आसा लोकांक कितलो त्रास जावपाक जायना ते भशेन आमी काम केल्लें आसा थोडे कडेन डिसिजन जावपाक पडटा की सगळ्यो गोश्टी 100% लोकांक जाय तशें जायना पूण अल्टिमेटली 10 जाणांक बरें जाता हे डिसिजन घेवपाक पडटा तितू थोडे दुखता तितू दॅट इज पार्ट ऑफ द सिस्टम सो सगळ्यांक 100% कोणूय सॅटिस्फाय करूं शकना आनी हांवें 100% सगळ्यांक सॅटिस्फाय करपाकूय हांवूय शकूं ना मे बी थोड्यो गोश्ट्यो तेजे खातीर लोक म्हाजेर केन्ना केन्ना उलयता आसतले पूण हांवें विचार जेन्ना 100 जाणांचो विचार येता की अशें अशें प्रॉब्लम जाला अशें अशें करपाक जायना तितूंत सगळ्याचो विचार जे गोंयचे खातीर बरो आसा वा ना तो मागीर खूब डिस्कशन करून म्हजे कलिगा कडेन जे म्हजे एडमिनिस्ट्रेशन सायड जावं म्हजे डिपार्टमेंट सायड जावं खूब विचार करून मागीर लास्ट डिसिजन घेतलेले हेजे खातीर थोडे दुखले आसतले तेका आमी कांय करूं शकना हांव अशें जर लिस्ट काडलें म्हाका दिसता हांवें खूब कडेन कामां अशी म्हणजे थोड्यांक दुखले आसतले पूण हांवें स्वता म्हजो म्हज्या हायवेक म्हजो स्वताचो जागो म्हजे स्वताचे एस्टॅब्लिशमेंट गेल्लें आसा म्हाकाय त्रास जाल्ले आसा पूण ताका लागून हांव कितें भनकोट करतलो अशें कांयच ना आनी हांवें डायवर्जन केलें अशें कांयच ना आमी जें आसा जे 10 जाणांक बरें जाता गोंयचे बरें जाता तेजे खातीर आमी काम करपाचो प्रयत्न आनी प्रयत्न करीत रावता जे आमदार आनी बांदकाम मंत्री जे आसले निलेश काब्राल हांकां खंय तरी भाजपा पक्षश्रेश्टीन मंत्रीपदा पांयउतार करपाक लायलो आनी तेजे नंतर तेणी एक सेकंदा म्हणटाशें आपल्या मंत्रीपदाचो राजिनामो दिलो असो म्हाका दिसता मंत्री जो आसा म्हाका दिसता गोंयांत पयलो फावटी आसतलो कारण आतां अनेक जाण उलयता की आमी दितले आमी दितले पूण खंय तरी प्रत्येकालो एक सेंटिमेंट आसा आनी प्रत्येकाक दिता तें कळटा पूण तेणी प्रामाणीकपणान हो राजिनामो दिल्लो आसा आनी तेणी कंडिशन घातलें आसा की आपले मतदारसंघाच्या लोकांची कामां जाल्यार मतदारसंघाच्या डेवलॉपमेंटाक खंयच खंड पडपाक जायना जर खंड पडलो जाल्यार फुडलें आपूण डिसिजन कितें आसा घेतलो आपलें तोंड हाडोवपाक शकना पूण आयज जर पळयत जाल्यार आयज 5 दीस आसा हजारांनी जो लोक जे आसा कार्यकर्ते जे आसा किंवा हितचिंतक जे आसा हितूंत भितर आमी पळयता विरोधक सुद्दां आयज खंय तरी निलेश काब्राल हेका येवन मेळटा आनी तेका खंय तरी आपलो एक तेंको दिता आनीक लोक सांगता की तूं खंयच्या पक्षांत वच किंवा इंडिपेंडंट वच आमी तुजे बरोबर आसले पूण आमी जेन्ना इन गोवान जेन्ना स्पेशल जेन्ना काब्राला कडेन वासपूस केली तेका विचारलें की तुजो निर्णय कितें आसा तेणी एक प्रामाणीकपणे सांगलें आसा आनी तेणी सांगलें आसा की आपूण भाजपा बरोबर रावतलो भाजपा बरोबर रावन काम करतलो मुखारले मुखार पळया पूण आपूण भाजपाक विचारपाक शकना ज्या स्वर्गीय मनोहर पर्रिकरान आपल्या हाती हात धरून व्हेलो मंत्री केलो अशा ह्या भाजपा आपूण विचारपाक शकपाना काही तत्वां काही हें आसा ती पक्षाची बदल्ली आसा हें तरी भाजपाचे कार्यकर्ते जे आसा ते सांगता अनेक महिला ज्यो आसा सरपंच जे आसा तेवूय हांगा उलयता की काब्रालाचे हो अन्याय जाल्लो आसा आनी तो आमी खपोवन घेवपाना साहजिकच प्रत्येका दिसा आपलो जेन्ना लिडर जो काम करता आसतनी बरें काम करता आसतना ताका अचानक काडप हें कितें पत योग आसा ताका लागून आयज खंय तरी सर्वसामान्य आनी बारीकांतलो बारीक कार्यकर्तो आनी मतदार हे बेजारले आसा आनी ते ठामपणे निलेश काब्राल हेजे फाटी उबे आसा इन गोवा उदय देकर कुडचडे हेतूंतल्यान म्हाका अशें दिसून येता की सराचो जो आत्मविश्वास आसा तो अजून खंयच डगमगलो असो म्हाका तरी स्पेशली दिसना कारण हांव सरा कडेन स्पेशली मुद्दाम मेळपाक येयला आनी अर्चलेस हांव येयलां कित्याक मातशें गर्दी आसली सो सारकें सरा कडेन उलोवपाक जावपाना ताका लागून हांव स्पेशली टायम काडून मुद्दाम येयल्लें आसा आयज एक्चुली तुळशीचें लग्न आसा तरी पण हांवें ताका लागून मुद्दाम सरा लागून टायम काडून हांगा येतलें आसा आनी सराचो आत्मविश्वास आसा तो अजिबात कमी जालो ना अशें म्हाका दिसता आनी ह्यान फुडें जावचो ना आनी हो आत्मविश्वास जोरारूच आमी तांच्या फाटल्यान सदांच आसा आनी आसतली फाल सकाळी सर खंयच्याच पक्षांत गेलो किंवा इंडिपेंडंट रावलो तुमी कशे पद्दतीन सरा बद्दल काम करतली पळय एक्चुली कितें जालां सराक आमचे बीजेपीचो लिडर म्हणून आमी वळखतात
बीजेपीन तेंच्यानी तीन टायम हॅट्रीक केल्लेली आसा, जे कुडचडार एक हॅट्रीक जावन आसा आनी ते कोणेच केलना. इतले आमदार येवन गेले काँग्रेस हे जाले, खुबशे आमदार जाले, पण ही हॅट्रीक म्हणटा ती फक्त आमचे एकूच आमदारान केल्ली आसा, तो आमचो निलेश काब्राल सर आसा. आनी त्या हेजेर आमी पार्टी अशें म्हणून न्हू, पण आमी असल्या आमदारा फाटल्यान रावपाक सोदता जो लोकां खातीर कितें तरी करता, डॅवलॉपमेंटल वर्क करता, बेरोजगाराक रोजगार दिवपाचें काम करता. अशा आमदारा फाटल्यान रावप तेतून पार्टी जाय अशें म्हाका तरी दिसना. हेतून पक्षान कितें निर्णय घेतलो सरकाराचो अशें तुमकां? पक्षान निर्णय घेतलो हो हांवें हेच्या पयलीं प्रेस दिले तेजेरूच सांगला की हो जो निर्णय आसा तेंच्यांनी, जेन्ना आमी बीजेपीचे कार्यकर्ते आसा, बीजेपीचे सरपंच म्हणून वावरता हांव, आनी हो म्हागेलो सेकेंड टर्म आसा, आनी तेतून हांव ह्या बुथाचे प्रेजिडेंट म्हणून सुद्दां हांव म्हज्या वांगडान काम पळयतां. सो आमकां कळपाक जाय आसलें, कारण आमी बीजेपी लागून वावरता, सो आमकां कळपाक जाय आसलें इतलेंच की हें जें केलां कित्याक केलां, नेमकें हेचें कारण कितें. आरे खंयच्याय मनशाक जप्प करून वयल्यान सकयल आपटूं शकना न्ही तें. आनी येदो व्हडलो आमगे MLA बीजेपी लिडर थ्री टायम्स निवडून येयल्लो, सो इतलो आमचेर ते इनजस्टीस करपाक शकना, आनी हे आमचेर सरासर तेंच्यानी इनजस्टीस केल्लें आसा आमच्या सरांचेर, तशें आमच्या सगळ्या कुडचडकारांचेर. लोकांचें एक म्हणणें आसा की आमी निलेश काब्रालाक पार्टी म्हणून पळयना, काब्राल म्हणून तेजे फाटल्यान रावले, हेजे मुखार तुमी कशें पळयतली? हेज्या मुखार हांव तेच म्हाजो तोच निर्णय आसा. आमी पार्टी म्हणून आमी सर पार्टीक आसा म्हणून आमी पार्टी फाटल्यान रावला. सर जर ह्या पार्टीच्यान भायर सरता जाल्यार ऑफकोर्स आमी ह्या पार्टींतल्यान भायर सरपाक शकता अशी आमच्या सगळ्यांची शक्यता आसा अशें दिसता, कारण आमी सर म्हणून आमी रावल्ली आसा आनी ह्याच्या फुडें आमी तांच्या फाटल्यानूच रावतले.